हॅलो अँड वेलकम बॅक टू लायफ विथ प्रांजल. सो आयज आशिल्लो गणेश चतुर्थीचो डे 4. रेडी जावन मागीर हांव गेलें सकयल आरतीक. आरती बी जावन मागीर आमी जेवन बी काडले मातशे फोटोज आनी हांव आनी म्हाजी भयण भायर चल्ली वचपाक ताच्या फ्रेंडागेर गणपती पळोवपाक. आयचो वेदर बरो आसलेलो, आयज सनी वेदर आसलेलो बरो. सो आमी चिंतलें तेंगे तेच्या फ्रेंडागेर वचून येवपाचें बिकॉज खूब दिसासून पावस पडटालो आनी आमकां चान्सूच मेळनासलो वचपाक. सो आयज आमी फायनली डिसायड केलें वचपाचें म्हणून. तेंगेर पावोन तेंचे गणपती इतले बरे आसलेले, धाकटे आसलेले पण खुबूच बरे दिसताले. त्याच्या मागीर आमी येयली हांगा फोटोज काडपाक बिकॉज हांगा वेदर आनी वयल्यान व्यू सुद्दां खूब बरो आसलेलो. सो हांगा रावन ती सगळी फोटो काडटाली. त्याच्या मागीर हांव आनी म्हाजी भयण येयली रिटर्न आनी घरा येवन परत आमी गेली खावपाक बर्गर. सो हे हांगा बसलेले आनी त्याच्या मागीर आमचो बर्गर येयलो, आमी खाल्लो आनी आमकां घरा येता म्हणसर जाल्लो लेट आनी पावसूय पडटलो म्हणून आमी हांगा रावलेलीं. त्याच्या मागीर घरा पावून आमी इतली जाम जाल्लेली कित्याक आयज अख्खो दीस भोंवून भोंवूनच गेलो आमचो. हांगा वच थंय वच. सो या आनी जेन्ना हांव वयर येयलेलें जाल्यार हे धाकटे आमचे पिकू हांगा एकटे डान्स करताले. दॅट्स ऑल फॉर टुडे. स्टे ट्यून फॉर पार्ट 5 or day 5 and thank you for watching.